मोगळा भावा भयणीनो, एक काणी, एक चलचित्र, चलचित्राचें नांव रुपणें, इन इंग्लिशीन तें मास्क. आनी हें चलचित्र एका खऱ्या जिविताचे काणयेचेर अवलंबून दाखयल्लें. आनी ते एका तरणाट्या रॉकी डेनिस ह्याच्या जिविताचे वयर तें चलचित्र केल्लें. ह्या भुरग्याक, तरणाट्याक रॉकीक अजीब एक दुयेंस जाल्लें. ताच्या तकलेच्या मुकुट्याचीं हाडां लांब वाडलोलीं आनी ताचें रूप एकदम विद्रूप दिसतालें, बिभत्स जाल्लें. पूण ताणें तें स्विकारलें. रॉकीन देवाचें जिवीत देवान दिलां आनी ते तो हांसून खेळून आपलें सदांचें जिवीत जियेतालो. एक दीस तो ताच्या इश्टां बरोबर, मित्रां बरोबर एक डिस्नीलँड एंटरटेनमेंट जाग्यार गेलो, डिस्नी पार्क. आनी थंय एक हावज ऑफ मिरर्स म्हूण आरशांचें घर, थंय ते भितर सरले आनी ते आरशांचे घरान कूड वांकडी तिकडी दिसताली आनी ते पळोवन ते हांसताले. Distorted bodies, so they laugh all the way the mirrors distort their bodies and faces. आनी अशें हांसतना एकामेकाचे वांकडी तोंडां आनी कूड पळोवन मदेंच सगळे ओगे रावले, अजाप जाले. कित्याक रॉकीचें ताणें तोंड पळयलें, रुपणें पळयलें, तें एकदम सोबीत सुंदर तांकां दिसलें. आनी तेन्ना तांकां सजमलें हो रॉकी तरणाटो न्हय भितरल्यान सुंदर, ताच्या बायले जिवितांत सुद्दां हांसणे रुपान तो जिवीत जियेतालो, सोबीत जिवीत ताचें, सोबीत सुंदर दिसतालो तो त्या आरशाच्या घरान. तेच भाशेन जेजू ताच्या शिसां बरोबर मागणें करता आसतना वयर दोंगरार, ताबोर नांवाच्या दोंगरार, ताचे सगळे कूड चकचकीत जावंक लागले, धवें फूल झगडण्या सारकें. आनी ते अजाप जाले, शीस अजाप जाले ते पळोवन ताचें सर्गीचें रूप. आनी ताच्या बरोबर एलायजा आनी मोजेस आसले. ते जिवीत अनुभवून सांव पेद्रू म्हणटा, सायबा आमी हांगासरूच रावया, इतलें सर्गीचें जिवीत अनुभवूंक. जेजू ताका शिडकायता, हें जिवीत तुका अनुभवूंक जाय, सर्गीचें चकचकीत झगडण्या सारकें तुजें जिवीत जावंक जाय जाल्यार तुवें तुजो खुरीस घेवन संवसारांत वच आनी म्हजी बरी खबर परगट कर, तेन्ना तुका असलें जिवीत फावो जातलें. हेंच आमकांय देव आपयता. देवाक आमकां प्रत्येक जाणाची गरज. देव म्हणटा, हो म्हजो मोगाळ मालगडो पूत, ताचें तुमी आयकात. आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवीत जियेलें जाल्यार संवसारांतूच आमकां हें सर्गीचें जिवीत अनुभवूंक मेळटलें आनी आमची कुड्यो, आमच्यो आत्म्यो चकचकीत जावन दुसऱ्यांकूय ते आकर्शीत जातले आनी आमी देवाचें उतर परगट्टले.